दाजी बाबा म्हणून आमकां खूब सपोर्ट मेळना, कित्याक आमकां पयलींच तो काम करीत आहा. आयज आमचे फूल आख्खे एकदम झिरो जाल्लेले आहा जळून. कित्याक बाईने येयलो रातचे 4 फोन मारलो प्रशांतान जाल्यार तो धांवन येयलो आनी आमकां कितें आहा ते आमकां तेजे कडेन जाता तितले हेल्प करता. आनी तेणें सांगलां ऑफिसान ह्या CMचे कितें आहा रिलीफ फंडान हांव करता, म्हाजे कडेन जाता तितले करता. हांव देव बरें करूं म्हणटा तो बरें जावं. में भी कोई मुसीबत आती है ना तो वो आके खड़े रहते हैं। ऐसा नहीं कि मार्केट का कोई मुसीबत है, हमारे घर में भी हमारा कोई आदमी बीमार होता है, हम एक फ़ोन किया 5 मिनट में दाजी भाई आके खड़े रहते हैं. हमारी फैमिली बाद में आती है. हमको बहुत बहुत MLA सर का सपोर्ट है. मिळूंक शकता तितलो आम्ही करपाचो प्रयत्न करता. तुमकां बायट दिल्लो एक हेच्या बद्दल फायर एंड सेफ्टी आणि 3 जी दुकानां जी लासली काल रातची 3 सुमार आणि आम्ही आउट ऑफ स्टेशन आसले म्हणून आम्ही काल पावंक ना. पूण खरेंच आमदार बाबदाजी सरकारचे खरेंच देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तो सकाळी फुडें हांगा येवन तेणी हांगाची पळोवणी केली आणि जे 3 दुकानां जी लासली तांकां खंय तरी आपणा कडसून मदत करून तेणी हे 4 दुकानां ती मदत करपाचें दितलें अशें. आनी कोण केन्नाच अशें कोणी उलोवंकूय ना आणि कोणी केन्ना दिवंकूच ना. हो पयलो आमदार आसलो जशें बाबा ह्या परिस्थितीन आपण खंय तरी आपणाच्या हातीनसून ह्या 4 दुकानां खातीर आपणाचो हातभार लावचो म्हणून. तसोच तेणी सांगला बाबा चीफ मिनिस्टर कडसून आपण उलोवन गव्हर्मेंटा कडसून कितलो जाता तितलो हेल्प करपाचो म्हणून आमी तेंच्या तितला. जशें म्युनिसिपालिटी येयली म्हटल्यार म्युनिसिपालिटीची म्हणटकूच आमचोय खंय तरी आमचो जी मदत लागतली आमी पूर्णय तांकां सपोर्ट करतले. आणि तुम्ही असे काय भिवपाची गरज ना. आम्ही आमच्या आमदाराक लागून आणि आम्ही एज अ म्युनिसिपालिटी आम्ही प्रयत्न आसता बा ह्या मार्केटाक संडे मार्केटाक खंय तरी एक बरी हे करपाची. आणि दाजीन अशें गेल्या वर्सात पेवर्स घालून हे दाखयलेलें आसा बा ही कशी परिस्थिती आसली आणि खंय तरी आता परिस्थिती चेंज जाल्ली आसा. आम्ही तुमच्या वांगडा आसात, सदां आसतले. आमदार तो तुमच्या वांगडा आता 15-20 वर्सां आसात एज अ कावन्सिलर म्हणून आणि आता एज अ MLA म्हणून. आणि आम्ही हे बरें मार्केट करपाची आमचो प्रयत्न आसा. आमदारांनी तुमकां हेल्प करपाचें चिंतलां तशें म्युनिसिपालिटी आमच्या कडसून आमचो हेल्प करतलो. आनी आमकां दूख जालें बाबा ही अशी घटना घडपाक न्हू, पूण खंय तरी बाबा कमी प्रमाणान जालें म्हणून देवाचोच खंय तरी दामबाबाचोच खंयचो एक तरी आशिल्लो आसा बाबा चड काय जावंक पावंक ना म्हणटा. दाजी बाबा फायर डिपार्टमेंट, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ते सकाळचे फोन केले आणि रोकडे पावले ते. आणि द फायर वॉज अंडर कंट्रोल. आउट ऑफ सो मेनी शॉप्स फक्त 2 मॅक्सिमम शॉप्साक नुकसान जालो. बाकी 2 ऑलमोस्ट हाफ एंगल जाल्ले. I would really like to thank Daji Bab and the entire team. आमचे म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन आहा सगळे, they are on the ground over here because disaster केन्ना जाता पळय तेन्ना खूब दूख जाता. and when आपले लोक आमच्या कडेन आसता तेन्ना मातशें बरें दिसता. I would really appreciate that. Thank you so much Daji Bab and everyone. Thank you so much Daji Bab. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, really appreciate it. आज जी घटना घडल्या ताच्या खातीर खरेंच वायट दिसता. 4 दुकानां डिस्ट्रॉय जाल्लीं आसा आनी एकूच हातूंतल्यान बरें दिसता की तांचो जो एकवट आसा, जे एकामेका खातीर उबो रावपाचो जो तांचो स्पिरीट आसा तो खरेंच बरें दिसता. तातूंत अशेंच लोक एकठांय ह्या मार्केटान आमकां खूब काय दिल्लें आसा. ताजी कावन्सिलर आशिल्लो त्या वेळाचेर आनी म्हज्या इलेक्शना कडेन सुद्दां ह्या सगळ्या लोकांनी म्हाका खूब आदार दिल्लो आसा आनी आमकां म्हणजे प्रत्येक कडेन सपोर्ट केल्लो आसा. सो आमच्या वटेंतल्यान जो आमकां हातभार लावपाक जातालो तो आज दाजी तांकां केला आनी हे इश्यूज एड्रेस करपाचो ताजो ऑलरेडी प्रयत्न आसा. संदीनूय ते ताज्या बद्दल उलयल्या आनी हाज्या फुडें ही घटना घडची म्हणून लोकांनी जागृत रावचें आनी तशें कितें म्हणजे हाजेर सोडचें न्ही, लायक नेग्लिजन्स करचें न्ही. तशें कितें आसा जाल्यार रोखडेंच तें सॉल्व करून आनी फुडें अशें जावचें न्ही म्हणून काळजी करपाची गरज आसा. आम्ही हांगा येयल्ले, हांगा सकाळी फुडें उजो पेटलो. तातूंत 2 घरां सामकीच हे जालीं. घरां म्हणजे दुकानां तांची, ताजे म्हाल भितर आशिल्लो तो सगळो नश्ट जालो आनी 2 दुकानांक डॅमेज जाली.
सो ते सगळ्यां खातीर आमी सकाळी तर आयिल्लेच आनी तांकां आमी सांगिल्लें की जाता तितली मदत आमी तुमकां करता म्हणून. कित्या खातीर की हे जे लोक हांगा संडे मार्केटान काम करतात ते सकाळी फुडें जोडून सांजचे घरा कडेन तांचे फॅमिलीक पोसपाचें अशें तांची परिस्थिती आसा. म्हणजे हँड टू मावथ आमी जशें म्हणटा तशी तांची परिस्थिती आसा. आनी एक 10 दीस पासून दुकान बंद आसप म्हणजे एक नॉर्मल मनशाक पासून त्रास जाता जेन्ना 10 दीस ताचें दुकान चलना. आनी वास्कोन पयलेच खूब बिझनेस कमी आसा, तातूंत भितर तांचें दुकान आसप म्हणल्यार तांचेरूय खूब संकट येवंक शकतालें. सो त्या खातीर आमी सकाळीच तांकां मेळून आमी सांगलें की तुमी चिंता करनाका, हांव गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमकां कितें हेल्प जाता तो करताच चीफ मिनिस्टर्स रिलीफ फंडांतसून. आनी म्हज्या सायडींतल्यान हांवूय तुमकां पर्सनली कितें तरी हेल्प करता जेणे करून तुमी आयच्या आज तें दुकान स्टार्ट करपा खातीर प्रयत्न करा. हांगचे सगळे वांगडी बी तांकां खंय ना खंय मदत करपा आयले आनी ते बी सगळेच फुडें सरल्या की तांकां मदत करपा खातीर. सो आमचो एक मनीसपणाचो एक हातभार एक ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड्सार आमी तांकां मदत करपा खातीर हांगा आयल्या. आनी त्या खातीर हांव सगळ्या ह्या लोकांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आज सगळे एकठांय जाले ते आनी काल पासून ते आमी पळयलें की जेन्ना उजो पासून पेटयलो तेन्ना सगळे एकठांय आयिल्ले. आनी त्या खातीर हांव सगळ्यांचे हांगा प्रशांत हांगा आसा जो हांगा लागना पूण ताका जेन्ना कळ्ळें की असो जो उजो पेटला ताणे पासून येवन हांगा भरपूर मदत केली लोकांची आनी एक धीर दिवपाचें काम केलें. सो आज हांव तांचेय देव बरें करूं म्हणटा. आमचे हांगा बाबू आसा सगळे आसा तेन्ना अशेंच आमी एकठांय रावया. कित्याक हो जो संडे मार्केट आसा म्हणजे हांव कावन्सिलर आसतना पासून ते सगळे म्हज्या फाटल्यान सदांच उबे राविल्ले आसा. सो आज तांच्याय संकटाच्या वेळार हांवें उबें रावप म्हजें कर्तव्य आशिल्लें आनी त्या खातीर आज आमी हांगा आयल्या आनी तांकां म्हजे सायडींतल्यान पर्सनल फायनान्शियल एसिस्टन्स आमी थोडी दिली. फॅमिलीनूय रेस केल्लो. ही लागीं दुकानां आसा आनी एकट्याक लागत जाल्यार तो स्प्रेड जावंक शकता. त्या खातीर एक तर धाकटो काय आसना तुमी एक फायर हायड्रंट दवरचो, एक वॉचमॅन दवरचो जाणे करून जेन्ना रातचे सगळे न्हिदिल्ले आसता ताका एटलिस्ट जाग येतली आनी तो एक ट्रेजेडी जावचे पयलीं एवर्ट आमी करूंक शकता. आनी हे 2-3 प्रश्न घेवन हांवें हें केल्लें म्युन्सिपालिटी हांगा सांगिल्लें असेंब्लीन की फायर एनओसी पसून घेवची म्हणून की तांच्या बऱ्या खातीर. सो पळोवया सगळे आमी उलयल्यात आनी मार्केटाचो प्रेसिडेंट आसा मानेल हांगा सगळे बाकीचे आसा सावंतबाब आसा. सो तांकां सगळ्यांक एकदां घेवन ह्या मार्केटा खातीर कशें आमी सेव करूंक शकता ते एक विचार करून तशें करतले. म्हाका रातचे 4 फोन येयलो. 4 फोन ती हांव 5 मिनटां हांगा पावलो. पावतकीर मातशें आमचे मंजुराचे लागता उजो उरलो ताका बेगीन हांवें हेल्प केलो सामान काडलें. मागीर दाजीबाई फोन केलो. दाजीबाई फोन करतकीर ते एक चमत्कार 7 किंवा 8 मिनटां दाजीबाई येयलो आनी म्हाका ड्रायव्हर बी काय ना आपूण गाडी घेवन येयला. आनी आमकां सगळ्यांक तेणें तांकां इन्शुरन्स दिले की म्हणून की आपूण सीएमाक सांगून तुमकां कितें ना कितें हेल्प करता. आनी तेच प्रमाणे सकाळीं 10-10:30 पर्यंत आपूण तुमकां थोडेशें आपल्या तर्फे कितें ना कितें फूल तुमकां पकडे दिता. आनी त्या प्रमाणे दाजीबाईन खरेंच आमकां सगळ्यांच्या फुड्यान ते 4 जाणांक तेणें कितें दिवपाचें तें दिल्लें आसता. तेन्ना हांव हांगासून देव बरें करता.